Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरीसपोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो, केस्त भोगून आसलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचे पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सशी सोमेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, हांव तुमकां विशेव दितलो. Romans chapter 12 verse 17. खंयच्याय मनशाक वायट दिनाकात, बगार लोकांच्या नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. Romans chapter 12 verse 18. साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्त लागीं समाधानान जियेया. 2 Samuel chapter 16 verse 5 to 10. दावीद राय बहुरिमा पावलो तेन्ना सावलाच्या घराण्याच्या वंशाचो एक मनीस भायर आयलो. तो गेराचो पूत आनी तांचे नांव शिमाय. तो शिराप घालीत भायर आयलो. ताचे दावीदाचेर आनी दावीद रायच्या सर सेवकाचेर पातर उडयले. सगळो लोक आनी सैनीक दावीदाच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसले. शिमायन शिराप घालून म्हळें, कुणीगरा, दुश्टा, पयसर. सावलाच्या जाग्यार तो राय जाल्लोय, पूण तुवें सावलाच्या घराण्याच्या वरयल्या रक्ताचो अपराध सरीसपरान तुज्या माथ्यार बेजासो केला आनी सरीसपरान राज तुज्या पुता आबसोलोमाच्या हातान घाला. आतां विघ्नान तूं सांपडलाय, कित्याक तूं एक कुणीगार. तेन्ना जेरुयाचो पुता अबीशनान रायाक म्हळें, हो मेल्लो पेटो राया, म्हज्या धनयाचेर कित्याक शिराप घालता? दया करून म्हाका वसूंक दी आनी हांव ताची तकली कापून उडयतां. पूण रायान जाप दिली, जेरुयाच्या पुतानो, मुझे तुमकां कितें पडून वसूंक जाय? तो शिराप घालूं सरीसपरान ताका अशें सांगला जावयेत. 1 Thessalonians chapter 5 verse 15. तुमचे मदलो हर एकलो वायटान वायट पारीक करिनाशे सत्राय घेवन एकामेकां आमी सोमेस्ता बऱ्या पडटा तसलें करूंक सदां फुडें सरा. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्याचेर अपरमीत तुजो मोग. सरीसपरा मुझे मागणें आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच नात. सर्व राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं, सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं.